हॅलो फ्रेंड्स, आयज म्हटल्यार खुबे करूया. गांवठी खुबे हाडल्या हांवें आपे कल्लान घेतल्या ते आमी शिकूया. तशेंच हांवें आतां तेका टेस्ट येवपाक हांवें 2 कांदे कातरले पे चिरून घेतल्या बारीक. तितून खुब्यांनी भरपाक अशें बरें टेस्ट येवपाक त्यो घालया. तशेंच हांवें एक धाकटोच नाल्ल घेतला, सय भाजून घेतल्या आनी गरम मसालो घातला, तोय वांटून घेतला हांवें, तोय घालून घेवया. कांदो भाजला, मागीर नाल्ल भाजला, सय भाजल्या आनी मागीर तितून गरम मसालो घातला आनी वांटून घेतला. ते सगळे घालून मातशें बरें झणझणीत तिखट झणझणीत कशें खुबे करुया. तेल घालप ना, तेल फक्त आमी सय भाजतना एक कांदो घातलेलो तेन्ना तेल घातलेलें, आनीक तेल ना हेका. आनी हें आतां शिजूंक जाय, तितून इल्लें उदक घालया, तें शिजूंक जाय म्हणून. चडूय घालया नाका, कमीत घालया, मागीर टेस्ट करून पळया. इतलें मीठ घालता आनी बरें मातशें तिखट कशें तुमकां जाय कितकें तिखट तितलें तुमी तिखट मसालो घालून घेया. आनी ही भिंडाची सोलां ही 2 घालता. ही दोनूय सोलां घालून ही आतां शिजोवनी. हे शिजले की आमचे खुबे जातले रेडी. चल तर तांकां शिजोवनी. चला तर पळय, आतां आमचे खुबे शिजले, रेडी जाले. तितून इल्ली ओली कोथमीर घालुया. बरें तिखट झणझणीत जाल्या. ही पळय, खुबे आनी ही गंवाची आनी नाशण्याची भाकर